आयची फोंडेची अपडेट दिता आसतना सगळ्यान पयलीं सांगीन दिसता की जो पयर हुंवार आयलो आनी पूरग्रस्त परिस्थिती जाली सगळी गोंयभर, तितूर खांडेपार एरियाज आमी दाखयल्ली की कितलीं घरां ह्या पूरग्रस्ताक लागून इफेक्ट जाल्या आनी त्याच प्रमाणे गांजा गुळेलीचेय आमी काल दाखयली की कितल्या घरांक इफेक्ट जालो म्हणून. तशेंच आयज कुळ्या वाठारांत बिमल शिगांव ह्या गांवांत कितलीशीच घरांक हो इफेक्ट जाल्लो आसा. जवळ जवळ 139 घरांक हो इफेक्ट जाल्लो आसा आनी तितूर 7 ते 8 घरां सामकी जमीनदोस्त जाल्ली आसा. ताका लागून आयज तातडीन पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर दीपक पावसकर तशेंच तेज्या बरोबर डेप्युटी कलेक्टर, WRDचे ऑफिसर तशेंच हेर ऑफिसर आनी पंचायतीचे सरपंच मनीष लांबोर आनी पंच वाठार पंच मनीष पंच हेंच्यांनी सगळ्या घरांची पाहणी केल्ली आसा आनी जे जे घरांक लुकसाण जालां तांकां गव्हर्मेंटा द्वारे प्रत्येकाक जें कितें लॉस जाला तें रिपोर्ट करून ह्या 15 दिसां भितर तांकां जे लॉस आसा हें मेळोवन दिवपाचें उतर पावसकर हांणी दिल्लें आसा. त्याच बरोबर जे पंचायत आपल्या पद्दतीन हेल्प करपाक तांकां एक 2 लाखाची मर्यादा आसता, सो ती एटलिस्ट एक 5 लाखाची पर्यंत करची अशें म्हणून सरपंच मनीष लांबोर हाणें, कुळें सरपंच हाणें डिमांड केल्लो आसा, जेणे करून ही 139 जी घरां इफेक्टेड आसा तांकां तेंचें जें सामान गेल्लें आसा तांकां लागून एटलिस्ट एक 2000, 3000 किंवा 5000 अशे पद्दतीन हे 5 लाखाची मदत तांकां सगळ्यांक दिवची अशें म्हणून तांणी एक मागणी केल्या डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन. त्याच पली कडेन आयज MGचे फुडारी सुदिन ढवळीकर, मडगांवचे आमदार हांणी प्रेस कॉन्फरन्सद्वारे फाल्यां आझाद मैदानाचेर एक आंदोलन घेवपाचें ठरयलां आनी ह्या आंदोलन जें ऑनलायन शिक्षण आसा तेजेर लागून आशिल्लें. हें हेज्या पयलीं तांणी शिटकावणी दिल्ली सरकाराक की लोकांक, भुरग्यांक गांवगिऱ्या वाठारांत रेंज ना, कनेक्टिविटी ना, तेन्ना तांकां आनी इवन तेंचे कडेन मोबायल ना तेन्ना स्मार्टफोन आनी कनेक्टिविटी तांकां दोनूय हे विशय घेवन तेंच्यांनी एजुकेशन करपाक ठरयल्लें आनी त्या प्रमाणे फाल्यां तांकां 100 लोकांची परमिशन दिल्या सरकारान, तेन्ना 100 पालकांक घेवन ते फाल्यां 9:30 वरांचेर आझाद मैदानाचेर बसतले एजुकेशनाक आनी 4 पर्यंत हे थंय आझाद मैदानाचेर बसतले. सो एकंदर एक सरकाराक दाखोवन दिवपाक लागून ह्यो गोश्टी आसा. प्लस बाकीचे काही विशय तांणी घेतल्या, जी घरां पूरग्रस्त जावन मोडलेलीं आसा तांकां माधवराव ढवळीकर ट्रस्टा मार्फत बांदून दिवपाचें उतर तांणी म्हणलां. तशेंच येणाऱ्या एसेंब्लीकूय सरकाराक भरपूर जापो विचारपाचें आसा अशेंय तांणी नमूद केल्लें आसा. ही एकंदर आशिल्ल्यो ह्यो फोंडेच्यान अपडेट.